Goa BJP burned effigy of Rahul Gandhi for encouraging mocking of Rajya Sabha Chairman Jagdeep Dhankar by TMC leader Kalyan Banerjee. TMC MP had sparkled outrage in the BJP rank after seemingly imitating the Vice President's gait and making reference to having a spine. Gandhi was seen filming the performance while other lawmakers laughed. Here comes the most tempting deals on demo motorcycles from Auto K Suzuki Madgaon. Do visit and grab the deals. अरे वही फोन डायरेक्ट जल काँग्रेस पक्ष जो दिग्विजय सिंग आपले उठाणी म्हणतात त्याला 138 वर्ष झाली. असो वा काँग्रेस पक्ष इतली वर्सां आसा म्हटल्यार तांकां आयज पासून ह्या काँग्रेस पक्षाची घसरण लागले ताचे मुख्य जर कारण आसा जाल्यार तांगेले सगळे आचरण आनी वागणे. ह्या काँग्रेसीन सदांच एपीजमेंट केले आनी एपीजमेंटाच्या नादान हो काँग्रेस पक्ष एका वेळाचेर जो इतलो 400-450 सिटां कडेन पाविल्लो तो आयज सामको संपूर्ण काबार जावपाक लागला आनी काँग्रेस मुक्त भारत जातले. भारताचे राज्यसभेचे अध्यक्ष उपराष्ट्रपती बाब जगदीश धनखडजी हांकां ज्या तरेन तांकां हिणसायलो, ज्या तरेन राज्यसभेत तांची कामगिरी आसा त्या कामगिरीक दुर्लक्ष करून इतले सुंदर त्या कामगिरी जशें कामकाज हाताळपाचो तांचो अनुभव, तांचें वागणें हे सगळ्यांक काळजाक हात घालता. अशा जगदीश धनखडाक ज्या वेळाचेर नियमानुसार बाकीच्या खासदारांचेर कारवाई केली गेली त्या वेळाचेर काँग्रेसचे अनेक लोकांक निलंबित केले गेले, सस्पेंड केले गेले, ते भायर थंय बसले. त्या वेळाचेर भायर जेन्ना ते बशिल्ले थंय येदे व्हडले मान आशिल्ले, पदाक येदी प्रतिश्ठा आशिल्ले अशा ह्या राज्यसभेचे आमचे अध्यक्ष हांचो तृणमूल काँग्रेसचे खासदार जे आसा कल्याण बॅनर्जी हे थंय रावता आनी तांकां तांचें विद्रुपीकरण म्हणजे नाटकी कलेच्या हातूंत मिमिक्रीपण करपाक लागले. हें आमकां खरें म्हणल्यार निवडून आयिल्ले हांकां काही नॉर्म्स आसता, काही पदाक त्या प्रतिश्ठा आसा हें तांकां खबर आसा. तरी आसतना तांच्यांनी तांकां ज्या तरेन अपमानीत केला, ज्या तरेन तांची मिमिक्री करताले त्या वेळाचेर सगळ्यांत वायट गजाल म्हटल्यार जाका ह्या पप्पूक जे काँग्रेस ताका हाजो उमेदवार म्हणटात आनी भारताचो पंतप्रधानाचो हे म्हणटात अशा मनशान थंय आपले हाजेर कॅमेराचेर व्हिडिओ कॅमेराचेर ते शुटींग चालू दवरलें. खरेखरच लज्जास्पद गोश्ट. ज्या वेळाचेर अशें हे कृत्य चलतालें त्या वेळाचेर खरें म्हटल्यार काँग्रेसच्या ह्या राहुल गांधी उर्फ ताका पप्पू म्हणटात जाका खरेंच म्हणजे चायल्डिश नेचराचो, ताका खरें म्हटल्यार एक कोणी तरी बुद्धी दिवपाक जाय आशिल्ली की तूं थंय वचून थांबय म्हणून. हें करता त्या बरोबर न्ही ह्या त्या पद प्रतिश्ठेक अपमान. आनी तरी करना आसतना तो आपूण वालें तोंड घेवन सांगता की आपल्यान आपल्या कॅमेराचेर शूट केल्लें म्हणून. म्हणजे कोण तरी खंय तरी एक वायट कृत्य करता ताका ताजें शुटींग करप आनी ताका तातूंत पासून परावृत्त करप ना हें तर केन्नाच लिडराक कशेंच समजना. लिडर जर तें आसा हें तें करता तें चुकीचें आसा तें तुवें तें बंद करपाक जाय. एक मनीस देशाक फुडें व्हरता. 60 वर्सांची गजाल जाली ना ती 2014 त्या मागीर आमी पळयत आसात. आज आमी छाती फुडें काडून चलतात. भायले देश आमकां पळयता आसतना भारतीय नागरीक म्हणून पळोवपाची दृश्टी चेंज जाल्या आनी जे कायदे दुरुस्ती जाय आशिल्ले ते जम्मू काश्मीरच्या कन्याकुमारी पर्यंत जे आज खरे गरजेक आशिल्ले फुडल्या पिढीक बरे आशिल्ले ते विचार घेवन आज आमच्या प्रधानमंत्री फुडें पावलां काडीत आसात. आनी आमी आमची जबाबदारी आमकां कितें जमता
ते फोन जाल्यार पाकळी म्हणून आमी वेगळ्या वेगळ्या राज्यांनी आमची कामां करतात. एक लिडर भारत देशाक वयर व्हरता आनी ताका ऑपोज करपाक ऑपोजिशन म्हणून तयार जाता. INDIA ते खंयच्यान सुरू जालें म्हाका खबर ना, पूण END जातलें INDIAचे हे 100% गॅरंटी आसा. INDIAचे END आनी हे मध्य प्रदेश जावं, राजस्थान जावं, छत्तीसगड जावं ह्या रिजल्टाच्या दृश्टी पडले. पार्लमेंट नाल्यार असेंब्ली कित्याक आसता? विशय जे आमचे राज्यान आसता ते उलोवपाचो फोरम असेंब्ली आसता बाय इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, आनी तशेंच इम्पॉर्टंट बील बाकीची चर्चा पार्लमेंटान जावची पडटा. ज्या मनशांक पार्लमेंट चलोवंक कळत ना आनी पार्लमेंटाक उलोवंक कळत ना ऑपोजिशन म्हणून, त्या लोकांक खंय तरी नाटकां करपाची गरज आसा. आनी ती नाटकां कितें करतले जाल्यार असले अनपार्लमेंटरी विशय घेवन फुडें सरतात. आमचे कॉन्स्टिट्युशनान संविधानान बरयल्लें आसा की आमचे प्रेसिडेंट जावं, वायस प्रेसिडेंट जावं, प्रायम मिनिस्टर जावं, हे सगळ्यांची पदां जी आसा कॉन्स्टिट्युशनली आर द हेड्स ऑफ द कंट्री, आनी तो मान त्या कदेलाक दिवन आमी फुडें वचचें पडटा. कॉन्स्टिट्युशनाकूय आमी चॅलेंज समज करतले जाल्यार म्हाका दिसता आमी खंयच्याच अर्थान ह्या देशाक आमी जस्टीस करनात. आनी तूच फूट तुकडे तुकडे गँग म्हणून तयार जाल्ली. हे तुकडे तुकडे गँगाचे हे लिडर राहुल गांधी पप्पू हे म्हणपाक जे सुरू जाल्ले तो पप्पूपणा आजूय दाखयतालो आनी फुडेंय दाखयतलो. तांचो उद्देश एकूच, प्रायम मिनिस्टर आमचे नरेंद्र मोदीजीचे अगेन्स्ट कितें तरी करप. आनी जे पार्लमेंटांतल्यान जे सस्पेंड जाले कित्याक कारणां खातीर जाले ते सगळें सांगूंक जालें. आज जेन्ना आमी हो विशय फुडें व्हरता, कोण तरी कल्याण बॅनर्जी खंयचो तरी TMCचो उठता वेस्ट बेंगॉलचो आनी मिमिक्री करपाक लागता. अरे ह्या लोकांनी पार्लमेंट सोडून हांगा गोंया येवन तियात्रांनी काम करपाक जाय. आमी तरी ताका हेल्प करतले तियात्रां हांगा एक्टींग करपाक तरी, कित्याक जे एक्टींग ते करतात ते खंयच्या वेळेस तो मेंबर ऑफ पार्लमेंटाक दिसत ना. आनी तो करता आसतना पप्पूजी व्हिडिओ काडटा. म्हणून देश जेन्ना लिडराक पळयता, हांवें सुरवात कित्याक केली हमारे लिडर कैसा हो काय म्हणून, एक लिडराक पळयता आसतना तो लिडर स्वता रिस्पेक्ट कमांड करपाक जाय. असले कॉमेडियन समज येवंक लागले जाल्यार एखादी बॉलिवूडान जे जॉनी लिव्हराचे रोल आशिल्ले ते करपाक कोण तरी जाय जाल्यार म्हाका दिसता राहुल गांधीक थंय घालचो पडटलो बॉलिवूडान जॉनी लिव्हराचे करपाक. कित्याक ह्या हातूंतल्यान ताणें स्वता प्रायम मिनिस्टराची नाल्यार वायस प्रेसिडेंटाची फक्त कॉमेडी करपाक ट्राय करूना. ताणें पार्लमेंटाचे अनपार्लमेंटरी प्रोसिजर आज फुडें हाडिल्लो आसा. आज आमी देश फुडें वता आसतना अभिमानान भारतीय जनता पार्टीचे सगळे आमी कार्यकर्ते एक उद्देशान आसा की 2024 येतले ते अब की बार 400 पार. आनी अब की बार 400 पार तेन्ना ही नाटकां कितली केली जाल्यार खंयच आमचे भारतीय नागरीक हे सोसून घेवचे ना. हें उत्तर तांकां 24 मेळटलेंच. पूण जे ताणें केलां, जे निशेध करपाक आज आमी उबे रावल्या, राहुल गांधीचो पुतळो हांगा जळोवपाक, ताच्या खातीर आमी सगळे समर्थक आसा. भारत देशाक प्रधानमंत्रीचे हात घट करपाक आनी त्याच वेळार राहुल गांधीची परिस्थिती सगळ्या राज्यांनी कितें आसा, सगळ्या गांवांनी कितें आसा ते दाखोवपाक आमी आज उबे रावल्या. ते समर्थ रावन आमी सगळे बरोबर रावन संघटीत रावन एकूच उद्देशान आमी फुडें वतले.